भोव मोगाच्यानो या नव्या दिसाची सुरवात आम्ही करूया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमचो देव आमचो पक्ष घेता. जॉबाचो बूक अध्याय 19 वळ 20 आणि 7. जॉब चॅप्टर 19 वर्स 27. देव आमचो पक्ष घेता. तर या बोपय सक्रामेंतान समी जेजू हजर जाता आसतना ताका आमी स्वागत करूया. व्हडा भक्तीपणान आराधनाचें गीत आमी गावया. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. कंताराच्या बुकांत कंतार नंबर A22 A22 पेज नंबर 31 30 आणि 1. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. भक्ती मना कळत्या कळसा करता तुका नामा. भक्ती मना कळत्या कळसा करता तुका नामा. करता तुका नामा. जिवितासो उंडो तू आमकां मोगासो. ग्रास तू व्हरतो आमच्या आत्म्यासो. जिवितासो उंडो तू आमकां मोगासो. ग्रास तू व्हरतो आमच्या आत्म्यासो. तुजो सांगाता शेता तुजी कृपा लालेता. तुजो सांगाता शेता तुजी कृपा लालेता. हर एक दिसा भोगचेक तुका आमी अत्रेकता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. भक्ती मोना कळत्या कळसा करता तुका नामा. भक्ती मोना कळत्या कळसा करता तुका नामा. करता तुका नामा. गोळी सोम्या तू आमकां जीव दिवसो. जिविता जरी आमकां पावसो. बरो गोळी सोम्या तू आमकां जीव दिवसो. जिविता जरी आमकां पावसो. तुझे जिविता शेता आत्मी खानाक लालेता. तुझे जीविता शेता आत्मी खानाक लालेता. हर एक दिसा तुझे संगी सोलो का शेता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. भक्ती मोना कळत्या काळजा करता तुका नामा. भक्ती मोना कळत्या काळजा करता तुका नामा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्गांगा ओगळाप तुका जय जय तुका सोम्या जेजू भोव पवित्र सक्रामेंतान खरोच हजर आसाय. आमची दया कर आमची काकूत कर.
किरिये एलेison क्रिस्ते एलेison देवा आमचे पातक्यांची काकूत कर आमची बिरमत पाव आमची दया कर आमकां गुण कर आमकां बरें कर गरजेवंताचे गरजांनी तूं पाव पिडेस्तांची पिडा गुण कर समस्यांक परिहार लपय आमचो काळोख थांवडय तुज्या दैवीक वसवाडान आमचे जिवीत परसडीत कर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भाऊ मोगाचे न्हू आज या वर्त्या दिसा या शुक्राराच्या दिसा सर्वेस पर देव पवित्र पुस्तका मारिफात म्हजे लागीं तुजे लागीं उलोवंक आशिता देखून जॉबाचो बूक उक्त कर पवित्र पुस्तकांत मदघात कीर्तनाच्या बुकाच्या की पयलें जॉब प्रवादीचो बूक आमकां वाचूंक मेळटा थंयसर आमी घेवया अध्याय 1:20 वळ 25, 26 आनी 27 जॉब चॅप्टर 19 वर्स 25, 26 and 27 म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा पूण म्हजो सोडवणदार म्हजो सोडवणदार जिवंत आसा म्हण हांव जाणा जिवंत आसा म्हण हांव जाणा आनी तो शेवटी पृथ्वेचेर उबो रावतलो आनी हे म्हजे कातीसो नाश जाल्या उपरांत म्हज्या कुडीन हांव देवाक देखतलो जाका हांव देखतलो तो म्हजो पक्ष घेतलो म्हजे दोळे ताकाच पळयतले परक्याक न्हय म्हजे भितर म्हजें काळीज अत्रेगान विरोन गेला वय समिया जेजू तूं म्हजो सोडवणदार तूं जिवंत आसाय तूं सासनाक जिवंत आसाय तुमचो आरंभ तुमचो शेवट तुजे थंय म्हज्या जिविताचो आरंभ जाला तुजे थंय हांव जियेता हांव तुज्या गोपांत आसा हांव तुज्या वेंगेंत आसा हांव तुज्या येवजणेंत आसा हांव तुज्या योजनांत आसा तूं म्हाका सांडिनाय तूं म्हाका सोण घालिनाय म्हज्या कातीचो नाश जाल्या उपरांत ही म्हजी कूड अस्कस जाल्या उपरांत ह्या कुडीन हांव मेल्या रे म्हज्या आत्म्यांत तुज्या सांगाता सासनाक जियेतलो म्हज्या आत्म्याच्या दोळ्यांनी तुका रूप रूप पळयतलो आसा तशें हांव पळयतलो तुज्या सांगाता सासनाक हांव राजवडकी चलयतलो वय हांव तुका पळयता तूं म्हजो पक्ष घेताय म्हज्या दुस्मानाचेर तूं म्हाका जैत लाभयताय म्हज्या दुस्मानांक म्हज्या वैरींक म्हजे जैत व्हरूंक सोडिनाय कंच्यास शिरापांक कंच्यास जादू मंत्राक कशास माट मंत्रांक कच्यास खोटेपणाक कंच्यास दुष्ट शक्तीक देवसाराच्या शक्ती सहित म्हजेर जैत व्हरूंक सकान तूं सोडिनाय कित्याक तूं म्हजो पक्ष घेताय तूं म्हज्या तर्फेन झुजताय तुज्या आंज बडव्यान धाडून तूं म्हाका जैत लाभयताय तुका जावं अर्ग आनी होगळाप सासनाच्या सासनाक हालेलुया होजान्ना हालेलुया मोगाचे न्हू आज सर्वेस्पर देव बसयता तुका तो तुजो पक्ष घेता ही इज ऑन युअर साइड and he will fight on your behalf. Yes, he will send his angels to protect you. आंज बडव्यान जाण तो तुझे संरक्षण करता आंज बडव्यांक श्रेष्ठ आंज बडव्यान दाण जे कितें तुज्या जिवितांत गरजेचें सगळें तो तुका दिता तुजी पिडा आसा तर ती गुण करता तुज्या जिवितांत कसलेय तत्वार आसल्यार ते पयस कान बरोन ओमतोच्या बापान ग्रेस काय बरें काम बरो दिसपडतो ग्रास तुज्या शिकपांत तुका जाणवाय बुदवंत काय तुका धैर्य बळ परीक्षेंत बरें कान बरोन बरो फुडार करूंक तो फोव करता तुज्या हर एका येवजणेनी तो तुका जैत आनी येस लाभयता तर काळजान तावन ताका अर्गां आनी होगळाप दी आनी म्हण अर्गां दितलो सोमयाक अर्गां दितलो ताज्या हाताक धरून तुज्या हाताक धरून सर्वेस्परा देवा हांव म्हजें मेट काडटलो B2 ऑन पेज नंबर 36 आमच्या दैवीक गायना बुकांत B2 पेज नंबर 36 अर्गांदी तोलो सोमिया करगांदी तोलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गांदी तोलो सोमिया करगांदी तोलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तुमचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया अर्गां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो
तुझ्या हातात धरून मुझे मॅट काढतलो तुझे नाव सदांच मुझ्या वोटार घासतलो तुझ्या हातात धरून मुझे मॅट काढतलो तुझे नाव सदांच मुझ्या वोटार घासतलो तुझो मोग करतलो तुझ्या बोळान चलतलो तुझो मोग करतलो तुझ्या बोळान चलतलो बापा बापा म्हणून तुका ओलो मारतलो आणि अर्घां दितलो सोमिया अर्घां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घां दितलो सोमिया अर्घां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो हरी एक मुझ्या गरजां तुझ्या पाया पडतलो उपकार मेळटास तुका हांव वर्गां दितलो हरी एक मुझ्या गरजां तुझ्या पायांक पडतलो उपकार मेळटास तुका हांव अर्घां दितलो पातकांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडतलो पातकांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडतलो पातकी जिणी साडून तुजो आदार मागतलो आनी अर्घां दितलो सोमिया अर्घां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घां दितलो सोमिया अर्घां दितलो सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजा तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजा तुका घेतलो तुजो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्घां दितलो सोमिया अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो हालेलुया हाले हालेलुया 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 आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताती अधिक मोगाच्या न्हू जॉब प्रवादी म्हणटा ताच्या त्या बुकांत अध्याय 19 ओळ 25 पूण म्हजो सोडवणदार जिवंत आसा म्हूण हांव जाणा तो शेवटी पृथ्वेचेर उबो रावतलो मोगाच्या न्हू असली उतरां भावार्थाची उतरां ताणें सांगूंक कारण तो एक ग्रेस्त मनीस जावन आसलो ताका बरी आपुरबायेची पती नासली आनी 10 जाणां भुरगीं आसलीं 7 जाण पूत तेगी धुवो आनी जायतीं नातरांय ताका आसलीं आनी ग्रेस्त मनीस जावन आसलो लगभग 7,000 ताका बोकरे आसले 3,000 खरीं आसलीं आनी तशेंच बैलांची जोतां आसलीं आनी जायते नौकर आसले जायते आस्त बदीक ताका आसले पूण कितें जाता ताच्या जिवितांत देंवसार सैतान देवा मुखार फिर्याद हाडटा जॉब भक्तिवंत मनीस जावन आसलो देव बिरांती मनीस जावन आसलो सता नितीन जियेतलो देवाच्या उपादेशा प्रमाणे जियेतलो तर देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घाले तर सैतानान देंवसारान देवा हुजीर जॉबा विरोध फिर्याद हाडली आनी थंयसर आमी वाचता त्या जॉबाच्या बुकांत सुरवेरस देंवसार सैतान लुसिफर देवाक म्हणटा जॉब बेस्टेन्स देवाक काल जावन चलता गे देवान ताचेर आशिर्वाद घाल्ल्यान देखून जर तर तूं ताजे कडेन आसलें सगळें तूं काडशी जाल्यार तेन्ना तो तुका शिराप घाल मरतलो जॉबाचो बूक अध्याय 1 ओळ 11 म्हणटा सैतान म्हणटा पूण आतां तुजो हात विस्तारून म्हणजे देवा तुजो हात विस्तारून जॉबा लागीं आसा तें सगळें आपड आनी तो तुज्या तोंडार तुका शिराप घालता की ना पळय मोगाचें न्हू आनी आमी जाणां कितें जालें गे म्हणून देवान देंवसारा सैतानाक परवणगी दिली मिन्स ही परमिटेड हिम देंवसारान सैतानान कितें केलें जॉबा लागीं आसलें सगळें ताणें होगडावच्या बरें केलें ताजें आस्त बदीक आनी सगळें ताणें होगडायलें आनी उपरांत जॉबान देवा विरोध पातळ केलें ना देवा विरोध ताणें शिरप घालो ना जॉबान कितें म्हळें जॉबाचो बूक अध्याय 1 ओळ 11 सर्वेस्परान दिलें सर्वेस्परान काडून व्हेलें
सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं. गॉड गेव इट टू मी, गॉड इट टूक इट अवे. ब्लेसड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड. ह्या सर्वांत जॉबान पातळ केलें ना देखून सैतान परतून देवा लागीं येवन दुसऱ्या अध्यायान 5व्या वडीर म्हणटा, पूण तूं आतां तुजो हात विस्तारून जर तर जॉबाची हाडां आनी मांस सापडताय तो तुज्या तोंडार तुका शिराप घालतलो. अशें सैतानान सांगलें. देखून देवान सैतानाक परतून परवानगी दिली ताजें मांस आनी हाडां आपणूं. आनी आतां जॉबाक ताज्या कुडींत सयत कश्ट आयले. ताजी खात विद्रूप जाली, खात खरोच सुरू जाली, खातीर घाय जाले आनी हाडां सयत अस्क जाली. भोव कश्ट जालो. ताजे इश्ट सयत येवन ताजे लागीं उलोवंक लागले. देंवसार सैतान त्या इश्टां सांग मारीक वात जॉबाक सल्हा दिता, देवाक शिराप घाल, देवा थावन पयसर. पूण मोगाचें न्हू, जॉबाचें एकच उतर, म्हजो देव जिवंत आसा. तो ह्या संवसारार उबो रावतलो. म्हणजे तो म्हाका न्याय नीत करून दितलो, कित्याक तो म्हज्या पक्षान आसा. हांव म्हज्या दोळ्यांनी म्हज्या देवाक पळयतलो. हो जावन आसलो तसो भावार्थ. मोगाचें आमच्या जिवितांत कश्ट अनवर आयिल्ल्या वेळार आमी कितें करता? म्हाका उगडास येता. एक फावटी हांव आस्पत्रेक गेल्लो. थंयसर त्या व्हड आस्पत्रेंत ICUंत 2 जाण भाव थंयसर भायर ICUच्या भायर रडोन आसले. कित्याक दोगांयची पतीन, तरणाटी पतीन, दोगांयकी भुरगीं आसा, ल्हान ल्हान भुरगीं, एक 4-5 वर्सांची भुरगीं. आनी ताचे पतीन आस्पत्रेंत आसा. दोगांय ताच्या पतीनेक किडनी फेल जाला, लिवर फेल जाला आनी ICUंत आसा. सारकें मतीर नान. कितले डाक्टर वखद दितात. इल्ले दीस न्ही, 1 म्हयनो 2 म्हयनो थंयसर आस्पत्रेंत आसात. दोगी दादले रडतात. आनी हांव थंयसर गेल्ल्या वेळ म्हाकाय मागोवन तांणी सांगलें. हांवें तांचे सांगता मागलें भितर वचोन थंयसर दोगांय त्या स्त्रियांचेर वय हांवें मागणें केलें. आनी हांवें तांकां सांगलें, आमच्या कश्टांच्या वेळार आमी जॉब पात्रियार्का बरी देवाचेर पातयेन विस्वास दवरून देवाक आमी अर्घ आनी होगळाव दिसय. तेन्ना देवाची सकत वळोन येता आनी आमकां आमच्या मोगाच्या मनशांक ती सकत गूण करता. आमचे कश्ट देवूच निवारता. देखून हांगा थंयसर हांवें सांगलें, हांगासर एक कॉपेल आसा, थंयसर केन्ना तुमकां वेळ मेळटा कॉपेलांत थंयसर मागा. हांगासर बसून आसतना दैवीक असो तेर्स करा, मरियमेचो कोणतासो तेर्स करा, देवाक हर्ग आनी होगळाव दिया निरंतरी. मोगाचें न्हू, तांचे पैकी एकलो केदाळे देवाक अर्घ आनी होगळाव दितलो, देवाक महिमा दितलो. आनी एकलो देवाक अर्घ आनी होगळाव दितलो. पूण हांवें आयकलें उपरांत मदें मदें तो माट मंत्रांनी, जादू मंत्रांनी तो पातयेतलो. देखून भुताची मजत, देंवसाराची मजत, सैतानाची मजत सयत ताणें घेतली. मोंब्या पुजा, मूर्ती पुजा करतल्यांकी ताज्या पत्नीचेर मागोवंक ताणें आपूण हाडलें. बल्म विचारूंक गेलो, जातक विचारूंक गेलो, हर तरान ताणें प्रयत्न केले. पूण मोगाचें न्हू, उपरांत एक दीस ताजी पतीन मरण पावली. पूण आनी एक भाव देवाक अर्घ आनी होगळाव दितलो. सबार जाणांनी ताकाय सांगलें, जातक विचार, बल्म विचार, जादू मंत्रां करच्या जाग्यार वच, थंय वच, हांगा वच. तो म्हणालो, हांव म्हज्या जिवंत खऱ्या देवाक सोडून हांव खंय वचना. म्हजो देव जिवंत आसा. तो म्हाका न्याय नीत करून दितलो. तो म्हज्या पक्षान आसा. तो म्हज्या पत्नीक बरो करतलो. म्हज्या खातीर, म्हज्या ह्या ल्हानशा भुरग्या खातीर म्हज्या पत्नीक तो परतून बरो करतलो. म्हाका न्हू, ह्या भावान मागलें. 1 म्हयनो न्ही, 2 म्हयने, 3 म्हयने ताजी पतीन आस्पत्रेंत आसली. 3 म्हयन्या उपरांत ताजी पतीन एकाच बरा बरी जावंक लागली. बेगीनशी एक 10-15 दिसां भितर संपूर्ण तरान बरी जाली, घरा आयली. आनी उपरांत मागीर 1 म्हयनो जाय जाल्यार पतीन सांगता परगांव वचून परतून थंयसर गल्फाच्या देशांत दोगांय आपल्या भुरग्यां सांगता भोव आपुरबायेन वावरूंक साध्य जालां. मोगाचें न्हू, हातूंतल्यान आमी कितें शिकता? जॉबाच्या जिवितांत कितें आमी शिकता? मोगाचें न्हू, आमच्या जिवितांत कितले कश्ट आयल्यार, अनवर आयल्यार, समस्या आयल्यार, मोगाचें न्हू, देवान देंवसारा सैतानाक परवानगी दिल्यार, मोगाचें न्हू, आमी होगळीक देंवसारा सैतानाक दिवचीच न्ही. जॉबाच्या बुकांत कितले अध्यायात, लगभग 40 अध्याय आसात. पूण मोगाचें न्हू, जॉब खंयसरी सैतानाचें देंवसाराचें नांव काडिना. ताजे इश्टांनी सयत सांगल्यार तो एकच म्हणटा, देवान दिलें, देवान वेलें, हरसिल्लें जावं देवाचें नांव. देवाकच होगळीक दिता. तो जाणा देंवसारान सैतानान ताच्या जिवितांत कश्ट हाडले जाल्यार देवाच्या परवानगे वरवीं, म्हणजे देव म्हजी परीक्षा करता. जशें भांगार उज्या घालून नितळ करतात की देव म्हज्या कश्टांद्वारे, म्हज्या पिडेशिडेद्वारे, म्हज्या समस्याद्वारे म्हाका नितळ करता. एक दीस हांवें होगडायिल्लें सगळें देव म्हाका पाटीन दितलो. मात न्ही, हांव म्हज्या
म्हज्या पुनर्जिवांतपणांत जेन्ना म्हजी खात विरोन वतली, म्हजी हाडां सयत धूळ आनी माती जातली, हांव देवाक त्या जिवंतांच्या गांवांत हांव म्हज्या दोळ्यांनी देखतलो. हो जावन आसलो तसो भरवसो. देखून ताणें देवाकच अर्घ आनी होगळाप दिली. देखून अकरेक मोगाच्यान सगळें ताणें पाटीन जोडलें. देखून मोगाच्यान आमच्या जिवितांत देव आमची परीक्षा करता आसतना मोगाच्यान केदींच देंवसराक सैतानाक आमी होगळीक दिवचेंच नाका, ताजें नांवच काडचें नाका. थोड्यांनी म्हणचें आसा, फादर म्हाका कित्या पिडा आयली, म्हाका पुर्वजांच्या पातकाचो शिराप आसा गी, म्हज्या पातकाची शिक्षा आसा गी, कोणें म्हाका माट मंत्र केला गी, जादू मंत्रां केला गी. मोगाच्यान हांवें ताका स्पश्टान सांगचें, जॉबा पात्रियार्कांतान शिका, शिराप तुका कांयच करूं शकना, तुज्या पातकाची शिक्षा सही तुका कांय करूं शकना, कोणच माट मंत्रां कितेंच पिदेसपणां तुका करूं शकना जर तर देवाची परवानगी ना. देखून तांचेर तुजे दीस घाल नाका. जॉबा पात्रियार्का वरी म्हण, हांव केवल म्हज्या देवाक देखतलो, केवल हांव म्हज्या देवाचेर मात्र हांव म्हजी दिश्ट हांव थीर करतलो, हांव परक्यांक पळोवचो ना. म्हणजे त्या शिरापाचेर दीस घाल नाका. शिराप तुका कांयच करूं शकना देदना देव तुज्या पक्षान आसा. देवाची मांडवळ आसतना सगळें तुका फाटीं मेळटा. हसल्या भावार्थांत बरोवशान मोगाच्यान दानियेलाच्या बुकांत आमी वाचता, ते एक जण ते तरणाटे शाद्राक मेशाक अबेदनेगोक नेबुखडनेझर रायान आनी ताच्या अधिकाऱ्यांनी हात पाय बांदून उज्याच्या आकट्या उडयले. कारण शाद्राक मेशाक अबेदनेगो तांचेच थोडे इश्ट तांचे विरोधी जाले. मोसरान आनी हग्यान तांचे विरोध नाका जाल्लें सांगून राया कारणां तांकां उज्याक उडयशें गेलें. पूण मोगाच्यान उज्याक उडोवच्या पयलीं आनी उज्या उडयल्या उपरांत तांची उतरां मोगाच्यान आमकां वाचूंक मेळटात. तांणी केवल देवाक अर्घ आनी होगळाप दिली. तांणी मोगाच्यान नेबुकदनेझर रायाक शिराप घालूं ना, या तांच्या विरोधीक शिराप घालूं ना, तांकां अन्याय केल्या तांच्या इश्टांकी तांणी वायट मागोना. देवाक अर्घ आनी होगळाप दिली, मात न्ही ते खंयच्या उज्यांत तांकां उडयलां, त्या उज्याकच तांणी आपयलें, उज्या देवाक अर्घ आनी होगळाप दी. वाऱ्याक तांणी आपयलें, वाऱ्या देवाक अर्घ आनी होगळाप दी. गिमेच्या दिसानो आनी थंडीच्या दिसानो देवाक अर्घ आनी होगळाप दिया. आकाशा वयल्या नखेत्रानो, चंद्रानो आनी सुर्यानो देवाक अर्घ आनी होगळाप दिया. मोगाच्यान सगळ्या पृथ्वी संगीत मेळोन सृश्टी संगीत मेळोन तांणी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिली. देखून मोगाच्यान वारें सयत अशें वाडलें की त्या उज्याच्या मोदें एक उजो नातलो, कतेंच दाव नातले, कचलच उलोवप नातलो जागो त्या वाऱ्यान थंयसर आसा गेलो. त्या जाग्यार मनशा पुता सवें समिया जेजू सवें तांणी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिली. उजो तांकां कांयच करूंक शकलो ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मरी माईक मोगाच्यान कितें करता पळया, मरी मायेच्या जिवितांत जायते कश्ट आयले, पूण मोगाच्यान ती देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता, ती देवाक नावाडटा. देखून तिचे कश्ट वचूंक तिका सुलाभ जालें. म्हजो जीव सर्वेस्वराची होडवी जाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या दारोकांत उल्हासता, तिणें म्हळें. एलिझाबेथीन कितें केलें तिच्या जिवितांत, तिणें म्हळें, देवाच्या मातेन म्हाका भेट करूं येवचें भाग म्हाका कशें फावो जालें, त्या देवाक जावं अर्घ आनी होगळाप. एलिझाबेथीच्या घोवान जाकारियान कितें केलें मोगाच्यान, ताच्या जिवितांत कितले कश्ट आसल्यार ताणें देवाक अर्घ आनी होगळाप दिली. सदैव जावं देव इस्रायल असो देव, पळया इस्रायलाच्या देवाक ताणें अर्घ आनी होगळाप दिली. ब्लेस्ड बी द लॉर्ड द गॉड ऑफ इस्रायल. मोगाच्यान आमी वाचता थंयसर हान्ना सामुएलाच्या बुकांत, तिच्या जिवितांत कितले कश्ट आसले, तिका भुरग्याचें देण्यान नासलें, सगळ्यांनी तिका वांजली म्हूण तिचें लज केली. तिच्याच गांवाची आनी एक बायल पेनिन्नान तिका जायत्या तरान हिणसिलें, अवमर्याद केली, लज केली. पूण हान्ना मोगाच्यान देवा मुखार वचून देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता. म्हजो जीव सर्वेस्वराची होडवीक जाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकाती उल्हासता. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, तुज्या कश्टांच्या वेळार देंवसराक सैतानाक होगळी दिनाका, कोणाकच या कोणेंय तुका वायट केला म्हणून हेरांचें नांवी काडिनाका. केवल ती देवाची मांडवळ आनी देव तुज्या पक्षान आसतना हर एक कश्ट सगळे परिहार जातले. तुज्या जिवितांत देवाची महिमा अजापान तूं खंडीत जावन पळयतलोय. तर देवाचेर सपाती आनी विस्वास दोन मोगाचें न्हू, ताचे तान वाळून येवची ती दैवीक सकत आमी स्विकार करया. सर्वेस्परा देवा, तुजें तें आसा वाळची सर, तुजें तें आसा गूण करची सकत, म्हणून मोगाच्यान देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवया. आमच्या खताराच्या मुखांत E10 पेज नंबर 113 113. तुजेत या सावळची झर सौम्य, तुजेत आसा जीवी, तुजेत आसा दया माया सौम्य, तुजेत आसा काकू, तुजेत आसा वळची झर सौम्य, तुजेत आसा जीवी, तुजेत आसा
हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता तुका वंदिता तुका हर्षिता तुका वर्णिता तुझो मोग करता. मोगाच्या तुमी जेजूचो मोग करता ताजे एकवटान जसो तुमी रावा. हर एका गरजांनी तो तुमकां पावतलो. हर एक तुमचो कंत हुस्को हार बार ताचेर तुमी घाला. जमियाच्या सांगाता रावंक आमकां एक बरो अवकाश ह्या नोव्हेंबर म्हयन्यांत 2 तारखेतावन परवा आयतारातावन सांजेर 4 वरांतावन ब्रेस्तारा दनपारां 1 वरां पर्यंत विशेष कोंकणींत आंतरीक बरी भलायकेची सुडकेची सोडवणेची पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाचे रेतेर आसा. ह्या रेतेरीचो फायदो तुमी जोडा. तशेंच रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर चड आनी चड लोकांनी हांगासर येवच्या खातीर मागया. कसलीच अडकळ मोगाचें नांव तुमकां हांगासर येवंक ती तुमकां अडकळ घालिना जावं दी म्हणून मोगाचें आमी हांगासर मागता. ನವೆಂಬರ್ 13ರಿಂದ 16ನೇ ತಾರೀಕುವರೆಗೆ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ವಿಶೇಷ ಧ್ಯಾನ ಕೂಟವಿದೆ. ಬಿಡುಗಡೆಯ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ, ಸ್ವಸ್ಥತೆಯ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ, ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರ ಅಭಿಷೇಕದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಇದೆ. ಬ್ರದರ್ ಆಂಟನಿ ರಾಜ್ ಹಾಗೂ ಬ್ರದರ್ ಶಿವಜು ಥಾಮಸ್ ರವರು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಈ ಧ್ಯಾನ ಕೂಟವನ್ನು ನಡೆಸಲಿದ್ದಾರೆ. ಗುರುವಾರ ಸಂಜೆ ನೀವು ಬರುವುದು, ಶುಕ್ರವಾರ, ಶನಿವಾರ, ಆದಿತ್ಯವಾರ ಮಧ್ಯಾಹ್ನ 3 ಗಂಟೆವರೆಗೆ ಈ ಧ್ಯಾನ ಕೂಟ ಇರುವುದು. परतून कोंकणीची विशेष सुटकेची पेकोवण्याची आशिर्वादांची रेतेर आसा. नोव्हेंबराच्या 20 तारखे ब्रेस्तारा संजेरतावन शुक्रार, शनिवार, आयतार दनपारा पर्यंत ती आसतली. आणि काजरी जोड्यांची विशेष रेतेर आसा. नोव्हेंबराच्या 28 तारखेतावन 30 तारखेपर्यंत मोगाचें सर काजरी जोड्यांनी मोगाचें हांगासर येसी. त्या द्वारे चड आनी चड आशिर्वाद आनी बेसांवां तुमचेर, तुमच्या काजरी जिविताचेर, कुटुंबाचेर येतले. भुरग्यां समेत घेवन तुमी येवयेत. 28 तारीख, 29 तारीख आनी 30 तारीख, नोव्हेंबर 28, 29 and 30. मोगाचें आमी जो कोण आज जनन दिवस आचरसन आसात तांचे सांगता संतोष पावता आनी तांकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. लिल्ली लोबो, बाळेहोन्नूर. तशेंच स्वीडल नाझरेत, सिरताडी. 63rd बर्थडे ऑफ क्लिटा डॅरिया साल्डाना, बँगलोर. जेजू बाळकाच्या मानाक अर्घ आनी होगळा दिता आशेर क्रास्तो. 74th बर्थडे ऑफ फ्रांसिस भट, शॉन डेसा, बोंदेल. पपेत डिसोजा, गोवा. 9th बर्थडे ऑफ आलन डिसोजा, मारोल, मुंबई. काजाराचे वार्षिक दीस आचरशिता. जोसेफ आनी मार्सेलिन साल्डाना, फेर्माय. 37th बर्थडे एनिवर्सरी. देवाक अर्घ आनी होगळा दिता. टू ऑल एंजल्स अँड सेंट्स, रूही लोबो. रोजर आणि स्वाती लोबो, बँगलोर. जोसेफ डिसोजा आणि फॅमिली, तिरपूर. थँक्स गिविंग टू मदर मेरी. विल्फ्रेड पिरेरा आणि फरीडा डिसोजा आणि कुटुंब, कारकळ. जानेट पिंटो, पवित्र त्रिंदादीच्या मानाक बॉम्बेतां. जोसेफ सिक्वेरा आणि कुटुंब, बँगलोर तावन. फॉर काउंटलेस ब्लेसिंग्स bestowed upon us and answered prayers. वीरा मार्ता, फॉर फेवर्स रिसिव्ड. मरणांतीक पेड्यांतले गुण केल्ल्या पासत, बरें काम मेळ्ळेल्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, काजारीचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, भुरग्यांचे देणे मेळ्ळेल्या पासत, आनी व्हड अनवरांतले देवान निवारलेल्या पासत, कोर्टाच्या केसीन जीक लाभल्या पासत, जागो नावार जाल्ल्या पासत, हेरांनी जागो तांचो करून घेतलो, तांतले देवान तो जागो तांकां पांटी मेळाशें केल्ल्या पासत, भाव भयण मध्ये माया मोगांनी एकवट येवन वय जागो बऱ्या तरान विंगड करूंक देवान फाव केल्ल्या पासत, देविकलो रेत मंदिरांत रेतर केल्ल्या द्वारे जायते बरेपण लाभलेल्या पासत, घरांची वाट नातली, रस्तो नातलो तो रस्तो वाट जाल्ल्या पासून, भुरगीं बऱ्या वाटेन फाटीं आयिल्ल्या पासून, काज जायनातले भुरग्यां काज जावंक आयकून आतां काज बरी सैरीक जावन काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होगळाव दितात. अर्घ आनी होगळाव तुका समिया जेजू. आतां आमी विविध त्या सांग खातीर मागया, मागोंक उलो दिला तांच्या त्या सांग पासत विशेष तरान मागया. मर्लिन लोबो आनी कुटुंब, प्रमिळा अल्मेडा ब्रह्मावर फॉर रिइम्बर्समेंट ऑफ लोन अमाउंट, एरल कॉन्साल्विस उद्यावर फॉर द गिफ्ट ऑफ ए व्हेरी गुड जॉब, विल्मा अल्फोन्सो बँगलोर फॉर सेफ डिलिव्हरी, म्हणजे वय बऱ्या तरान सुरक्षीत प्रस्तुत जावच्या पासून, रोशन संगीता सावियो टू सॉल्व हेल्थ रिलेटेड इश्यूज फॉर सावियो अँड टू बी active and healthy, Veena Pereira, Benedict D'Souza for good health, Rita Udupi for special intention. पिडेंतले गुण जावचे खातीर मोगाचो मनीस आस्पत्रेंत आसा, सबार दिसतांत आनी बेगीनच फाटीं येवचे पासत, घरांत सगळें आसा भाव भयणी मदें आनी जावयां आनी कुटुंबा मदें, ते सगळे इत्यास जावचे पासत, जाग्याक वाट ना ती वाट मेळच्या पासत,
परगांवांत आसा परमनंट रेसिडेंट्स जावचे पासत ते परमनंट विजा मेळचे पासत काम मेळचे पासत विजा आनी पासपोर्ट वेळार हातान मेळचे पासत घरा फोन करनातल्या पुतान तशें दुवेन घरा फोन करचे पासत अर्थीक अडचणी पयस सरचे पासत जागो विकून वचचे पासत एक बरें घर मेळचे पासत आनी भुरग्यांचे देणे मेळचे पासत मागो उलो दिला सांगाता मेळोन आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया आयक आमचें प्रार्थना येसुमिया. आतां आमी मोगाच्यान मरण पावल्या समेस्त मालगड्यांच्या आत्म्याच्या साल्वासां पासत मागया. देवादीन एमिलिया पिंटो कुडपू आनी तशेंच रिचर्ड आनी मेल्विन गोन्साल्वीस अशोकनगर, एलिझाबेथ लोबो बेल्डोरू, रेमंड एलिझाबेथ मोंतेरो, वॉल्टर स्टॅनी आनी एरिक मोंतेरो, लॉरेन्स रोड्रिगस फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी सुरातकल, कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता अलिशा फेर्नांडीस, कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता जॉयल सॅमसन रेंजाल. देवादीन मायकल डिसोजा 63rd बर्थ एनिवर्सरी आनी तशेंच पोलगंतांतल्या आत्म्याचो उडास करता रेहाना आनी इनेज मार्टीज. पोलगंतांतल्या आत्म्याचो उडास करता नितीन डिसोजा. देवादीन कार्मेलिन डिसोजा गोवा, फ्रांसीस आनी जुलियाना अल्बुकेर्क, बॅप्टिस्ट डिसोजा आनी लुसी डिसोजा, स्टॅनिस्लाउस फ्रांसीस रोड्रिगस कॅनडा, मार्क एव्हरेस्ट डिसोजा, मतेस मार्क विल्सन आनी विल्फ्रेड सरावो. पोलगंतांतल्या आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. सासनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस्त पार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. सांगात मोगाचें 63rd बर्थडे आजच्या शिता क्लिटा सल्टाना बेंगलोर ताच्या त्या बसत तशेंच अनिता तावरो माटुंगा मुंबय तिका बरी भलायकी लाभच्या बसती सांगात मेळोन मागया. निमगेर पडया बोपय सक्रामेंताचे आशिर्वाद आमी जोड घेवया. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, Lydia. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. हांव लिडिया मुलकी भुरगेजीची. म्हज्यो 2 साक्षी आसात आज. एक साक्ष आसा म्हज्या न्हवऱ्या विशीं. ताका इतल्या वर्सां जावन एकांगा रावून रेतेर करचें भाग मेळ्ळ्या खातीर 6 वर्सां हांव ताका सांगताली रेतेर करया, रेतेर वस या ये म्हणटना म्हाका गरज ना, तुका वचूंक आसल्या वस म्हणटालो आनी म्हाकाय किरी किरी करतालो, काल गेलें आज गेलें सदांय वेताय म्हणून. पूण हांवें ताका एक दीस सांगलें तूं ये कितें बरें जाता पळय म्हणून. कित्याक देवाचें उतर सांगता कसलो सुकन तुस्को धरनाका, सर तुजी गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा म्हणून. तशेंच जाल्यार हांव सदांच ताजे पासून मागोन आशिल्लीं. आनी पळय ऑगस्टाच्या 21 सांजेर अशेंच उलोवन आसतना हांवें कितेंगी पवित्र आत्म्यान म्हाका कृपा दिली ताका समजोवंक. हांवें सांगलें आमी आमची जिणी बदली जे हरी एकल्यांनी तर कितें करी जाय म्हणून, तर एक बरें रेतेर करी जे कुमसार जाय जे म्हणून. कशें हांवें ताका सांगिल्लें तूं एक पटी ये म्हणून, तशेंच तो म्हणालो चल तरी या. म्हाका एक पटी शॉक जालो. तरी कदाळा आसा रेतेर म्हणालो. ते दिसा 21 सांजेर 6 वरार हांगा रेतेर स्टार्ट जाताली आनी हें 5 वरार. हांवें ताका सांगलें तरी आतां वचूंक जायना, फाल्यां सकाळीं 6 वरार या म्हणें. पूण म्हाका एक पटी तें जोकशें दिसलें. पूण हांव आलतारी मुखार बसून आशिल्लीं आनी हांवें कुर्साक दिश्ट घाली. पूण कुर्सा वयल्या जेसून म्हाका भरवसो दिलो. ताची वर्ती काकूळ तांणी कृपा जावन आसा. आनी आमी दुसऱ्या दिसा सकाळीं आयल्या. तो टॅक्सीचे बिझनेस टॅक्सी चलयता. ताणें जावन तांची 2 मोबायलां खाण ड्रायव्हराच्या हातान दिली आनी 3 दीस ताच्या हातान मोबायली नातिल्लें. 3 दीस कांयच अडकण नासतना ताका रेतेर करूंक कृपा देवान दिल्ल्या खातीर हांव अर्गां दिता. प्रेज जीसस. थँक यू जीसस. कित्याक आमकां साध्य वय पूण देवाक कितेंच असाध्य न्ही. ताका सर संगती साध्य. Praise the Lord. Hallelujah. आनी म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा
सम्यान आमकां जीवदाळीच्या ते विकाल जीवदाळीच्या पासांतले कशें निवारलें म्हणून देवाचें उतर सांगता किर्तनान सगळ्या वायटांतलो हांव तुका राखतलो, हांव तुजो जीव राखतलो, तूं भायर भितर सरतना हांव तुका सांबाळटलो म्हणून. तशेंच जालें त्याच हप्त्यांत सकाळीं आमी मिसाक भायर सरता म्हणटाना 6 वरां हरशीं हांव पंप मोटर ऑन करूंक म्हणून फाटल्या सीट आउटार भायर येताना पंप ऑन केला. ऑन करून मागीर परत उदक पडटा गे म्हणून पळोवंक करतना सीट आउटाच्या फाटल्या डोरांत एक खाली जेजवाळ आयिल्ली पळयली हांवें. पूण सेम टायमार पंप उदक म्हळ्यार भरलें. आतां म्हाका कांय उपाय ना, मोटर हांवें ऑफ करी देत तशें म्हणून हांवें जेसूक आपयलें आनी ती जेवजाळ तेण्यांतल्यान पास जाता हांवें वचून मोटर ऑफ केलो आनी म्हज्या न्हवऱ्याक आपयलें. तशें ते ताणें पळयलें म्हणटा थंय सायडाक एक सिलिंडर आसलो, बरयलो सिलिंडर, गॅस सिलिंडर, आनी ती जीवदाळ वचून ताच्या पंदाच्यो व्हील रिंग आसता पळय त्याच्या होला भितर वचून बसली. आतां खालें करचें. तशें म्हणटना आमची नेबर आसली, आमी सांगात आमी सावेचें, ती आयली. ती कितें गे पांयाक घालची वस्तूरां आसात पांय पुसची ती आमी ताका सरावंडींग दवरली आनी ताणें कहलें हिट्ट स्प्रे करया म्हणलें. हिट्ट स्प्रे केलें. तशें म्हणटना एक जीवदाळ भायर आयली आनी ती मारली. आमी मिसाक गेल्या. मिसा वचून फाटी येताना म्हजो न्हवरो म्हणलो तुमी वचून गेल्या उपरांत तो सिलिंडर जे बी फाटीं काडटाना आनी एक जीवदाळ तांतल्यान भायर आयली आनी तो पॉयजनस खांड्यार जावन आसले दोनी. तेव्हा आमकां इतल्या ते आमी सरावंडींग त्या सिलिंडर सांगातात लागींच पुरा 4 जाणां रावन आशिल्ल्या पूण कोणाकच खांय बादाक जावन आनी तो आमी गेल्या उपरांत म्हजो न्हवरो एकलोच आशिल्लो. ताणें तें हँडल करून ताणें मारलें. इतली व्हडली देवाची काकूळट आमी वर्णूंक आसा कित्याक हर एका घडये आमकां तो राखता. ताचेतान आमी पयस केल्यार तो आमकां केदींच पयस करिना म्हणल्याक ही म्हजी साक्ष जावन आसा. आमी मागता हांव खरें पूण ताचेर बावरतान मागो नासतना आमकां तो ताजो आदार सदांच दिता. Praise Jesus, thank you Jesus, love you Jesus, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, thank you Jesus. संतोषाच्या ताळ्यान भोव मधुर नादा गीतव्या सर्गी बापा कोड आनंद लागी सर्या मोगान पयस करून रुदा धनिया देवा करया आमी वंद सोम्याचे नाव हरसिया गावान गांव गाजोया महिमा ताची नावाळया काळजांतान वर्णिया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताती अधिक मोगाचेनो हर सकाळी दैवी कोलोरित्र मंदिराच्या आराधनांत आणि मिसाच्या बलिदानांत तुम्ही वांटो घेवन आसात आनी हांगासर तुमच्या समेस्तांच्या त्या सभापतीक आमी मागता आनी विशेष तरान दैवी कोलोरित्र मंदिराच्या दानी पासत हितचिंतका पासत पात्रोना पासत आनी हांगासर सेवा दिल्ल्या हरी एका याजकां पासत आनी हेरां लायकां पासत सांगात आस हांगासर रेतेरकन गेल्ल्या हरी एकल्या पासत हांगासर सदां न्हीत सकाळीं 9:30 वरां तावन दनपारां 1 वरां पर्यंत सक्रामेंत दवर विनवणी घाल आमी मागोन आसा. ह्या मागण्याचो फळ तुमच्या जिवितांत खंडीत जावन तुमकां मेळटलो. आयच्या पयल्या वाचपान साम पावल आमकां म्हणटा विशेश जावन रामागारां सांगता आनी आमकां सांगता जर तर जुदेवांच्या बऱ्यापणा पडटा जाल्यार हांव शिरा पडलेलो जावंक सयत तयार आसा. म्हणजे मोगाचें न्हू ताच्या कुडी असो इतलो ताका मोग आसा आनी तो शिरा पडलेलो जावं दी म्हणटा आसतना मोगाचें आमकां उगडास येता. सोमी जेजू आमा समेस्तांच्या सोडवण्या खातीर आपुणूच शिरा पडलेलो जावन त्या कुर्सार तो मरता. कसलेच पातक ताचे थंय नातलें जाल्यार आमा समेस्तांच्या पातकाचो शिराप ताणें आपणाचेर घेवन कुर्सार तो मेलो आमकां सोडोवचे खातीर. तर मोगाचें न्हू आमची सोडवण कितली मोलादीक ती आमी केदींच होगडावन जो आनी हेरांच्या सोडवणे खातीर आमी कितल्या उर्बेन आमी वावरी जाय. तर मोगाचें न्हू एक घडीभर दोळे धांपून ही आमच्या मतीक हाडया आमच्या काळजाक आमी हाडया. देवान
ते मोल दिवन आमकां ही सोडवण जोड दिल्या. समी जेजू सिराप पडलो जावन त्या खुर्सार मेला आनी ताचे ते आमकां सोडवण मेळ्ळ्या तरी ही सोडवण आमी सांबाळून वरीचय. हेरांच्या सोडवणे खातीर आमी वावरीचय. आमच्या जिवितांत आमची सोडवण आमी सांबाळून धरिनातल्या पासत आमच्या क्रिस्तांव भावार्थी जिवितांत आमी शेळिल्ल्या पासत देवा कडचें बक्षणें मागया. सोमया काकूत कर. सम्या काकुदकर. सम्या जेजू त्या खुर्सार तुवें कितले कस असले. तुजी सगळी कुडीचेर घाय जाले, रुवां जालीं, रक्ताचो व्हाळ जालो. 11 सप्टेंबर रग सयत आमच्या खातीर व्हाळयलां तुवें आनी तेले स्थाय म्हण तुवें सांगलां संपतलें. जें कितें आमच्या सोडणे खातीर सोसूंक आसा सगळें तुवें सोंसलां. तुज्या खुर्सार तुवें सोंसलें त्या मरणांतय आमकां सोडून आसा. तुज्या अमोलेक रक्तांतय आमकां सासणीक जिवीत आसा. तें आमी तिरस्कार केल्ल्या पासून इन्कार केल्ल्या पासून बक्षणें मागता हांव. क्रिस्ता काकूत कर. काकुदकर. सम्या जेजू तो पुनर्जिवान जालाय. तुज्या पुनर्जिवानपणांत आमकां तुवें भागीदार केलाय. पुनर्जिवान सर्गार सरत आसतना तुवें सर्ग उक्त केलाय. बापा लागीं आमकां राजी केलाय. हांवें सदांच तुजी मजत घेवन आमी पातकाक पाट करून पवित्रपणाक फूड करूंक आमी सबार फाटीं सरलेल्या पासून आमी बक्षणें मागता हांव. सम्या काकूत कर. सम्या काकुदकर. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा आमचो भावार्थ भरवोसो आनी मोग सोडय. तुवें बसयलां तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय तसो मोग कर. सदांच तुज्या उपादेसा प्रमाणे महिमेचें जिवीत जियोंक आमकां फावो कर. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. सांत पावलून रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसप. भावा भयणीनो, क्रिस्त सोबत हांव सत उलयतां, फोट मारिना. पवित्रत्म्याच्या उजवाडान प्रेरीत जाल्ले म्हजे अंतस्कन हांव सांगतां तें खरें म्हूण रुजवात दिता. म्हाका आसा एक ओडकंत आनी म्हजें काळीज तामानातलेले दुखीन भरलां. म्हज्या भावांच्या म्हणजे रक्तमासा प्रमाणे म्हजे संबंदी आशिल्ल्यांच्या फायद्याक पडचें जाल्यार हांवूच देवाचो शिराप पडलेलो आनी क्रिस्तांव वेगळो जाल्लो तसलो जाल्यारय व्हडणें आसलें. इस्रायल कुळयेचीं तीं देवान तांकां आपलीं भुरगीं करून घेतलेलीं आनी आपली महिमा उगडलेली. तांचे लागीं करार केल्लें, नियमशास्त्र आनी आराधनाच्यो रिती दिल्ल्यो आनी बसवण्यो केल्ल्यो. ती सगळीं धर्मपुर्वजाचे संततीचीं आनी क्रिस्त मनशा साहिबान तांचे कुळयेसो. समेस्तां वयर राज्य करतेल्या देवाक जावं होगळाप सदां काळ. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराक वंदी ए जेरुजलेमा. सर्वेस्पराक वंदी ये जेरुजलेमा. सर्वेस्पराक वंदी ए जेरुजलेमा. तुज्या देवाक नावाड ए सियोना. कित्याक ताणें तुज्या दरवटेचे आडांबे घट केल्यात आनी तुजे भितर जियेतेल्या तुज्या भुरग्यांक आशिर्वादीत केल्यात. सर्वेस्पराक वंदी ए जेरुजलेमा. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्तकाय उंची गोव तुका दिवन दादोशी केलां. संवसाराचेर तो आपलो संदेश धरता. तुर्तांत ताची शुभ वार्ता प्रसार जाता. सर्वेस्पराक वंदी ए जेरुजलेमा. तो आपले उतर जाकोबाक कळीत करता. इस्रायलाक आपली विधी नियमां परगडता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपल्या नियमाची रीत नीत तांकां उगडूंक ना. सर्वेस्पराक वंदी ए जेरुजलेमा. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सुमे. हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. चालुका प्रमाणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. एक साबाताच्या दिसा
जेजू फारिसेवांच्या एक मुख्यस्थाच्या घरा जेवणा गेल्ले कडेन सक्कडी ताका पारोत करनासले आनी नाल कुतीसो एक पिडेकार ताच्या मुखार आयलो. तवळ जेजून शास्त्रां लागीं आनी फारिसेवा लागीं सवाल केलें, साबताच्या दिसा पिडा गूण करचें कायद्या प्रकार की कायद्या विरोध? पूण ते ओगेच रावले. तवळ जेजून ताचेर आपलो हात दवरलो आनी ताका बरो करून धाडलो. उपरांत तांचे लागीं उलोवन तो म्हणालो, तुमच्या पैकी कोणाय सोय पूत वा पाडो साबताच्या दिसा बांयत पडत जाल्यार सोनवार म्हूण लेखी नासतना तो ताका तक्षण वयर काडिसो ना? आनी ह्या सवालाक ताका जाप दिवंक तांच्यान जालें ना. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाकणे तुका क्रिस्ता. समया जेजू क्रिस्त ते अदीक मोगाचें न्हू, जो देव लोकांक देवान विंचलेलें, तांकां नियमशास्त्र दिलें, तांकां ताणें आपणाची भुरगीं जावन विंचलें आनी ताच्या व्हड येवजणेक ताणें तांकां आपोवणें दिलें. तरी देवाची पदवी आनी अधिकार तांणी स्विकार केलो ना. कित्याक देव सगळ्या मनशां कुळाचो मोग करता. देखून समी जेजू आज ओपारीचे अकरेक म्हणटा, जर तर तुमचो एक पाडो उदकांत पडलो जाल्यार साबताच्या दिसा ताका त्या बांयतावन भायर काडिनात की तुमी, तर देव सगळ्या मनशां कुळाचो कितलो मोग करता. देखून सांब पावल मोगाच्या रोमाकारां बरल्या पत्रांत 8व्या अध्यायांत 20 आनी 8 वडीर म्हणटा, देवान कोणाक आपल्या येवजणेक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सकट संगती तांच्या बऱ्या पडाशें करता. देखून देवाची येवजण मोगाच्या न्हू म्हत्वाची. ताजे येवजणे प्रमाणे ताणें हर एकल्यांक सासणाच्या जिविताक आपयलां, जो देवाक मात न्ही सगळ्यांक. पूण देवाची येवजण स्विकार करतात ती देवाची भुरगीं जातात. देखून सांब पावल म्हणटा जो देवाक, वय तुमकां बऱ्याक पडचें जाल्यार हांव शिरा पडलेलो जावं की तयार आसा, पूण देवाची येवजण तुमी स्विकार करुना. तुमी स्विकार करशे जाल्यार देव तुमकां केदींच इन्कार करिना. तर मोगाचें न्हू आमी देवाक स्विकार करया, देवाक इन्कार करचें नाका. ह्या उण्या आनी वायन्या समय आमकां आमी देवाक भेटोवन दिवया. गीत नंबर C32 C32. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातांत सोम्या, स्वीकार कर तूं म्हाका मोगा म्हज्या धन्या. हर एकत्रेक म्हजो हावा भेटून दिता, सर्वस म्हजें तुका मोगा समर्पिता. घे बापा आमच्यो काणिको, उंडो आनी बाय तुका भेटोवच्यो. घे बापा आमच्यो काणिको, उंडो आनी बाय तुका अर्पुच्यो. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें सर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयशे बच्या दवा सगळे स्पोर म्हणून घे. महिमे वोन देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्याचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अधिक महिमा आमी दिवंक फावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया, आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. व्हडा मोगान तुवें मनशाक रचलोय, नितीन तुवें ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन तुवें ताका सोडयलोय.
देखून सर्गींच्या सर देवदूता आनी दळबरां संगाती तुझे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस पोतो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा तू खरोच पवित्र, तूच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेस कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. हे म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत. पातकांचे मकसण मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या वगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घुट परगटुया. सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू जीवन जाला. हो भावार्थाचो घुट आमी परगटता. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवांतपणास आमी भक्तीपणे उडास करता. आनी हो जिवीत असो वंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर आमच्या गवळी बापा आनी समेस्ती आसा की वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त मालगड्यांस आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्ट खातीर मरण पावल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भगिवंत जुझेतीचो पती, भगिवंत धनदूत आनी सरकाळी तुका मानवल्यान आर्नॉल्ड जॉन्सन सन जुझे फर्नांड मेड्स ह्या सुडीच्या त्या मारतीर सांता भक्तां सांगाता. सासणाच्या सुखांत दी आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडोंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयले मागणे आमी धैर्य घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज्य आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आज आमकां दी आनी आमी आमचे सकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार.
दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरो अशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुझे उदार काकुतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाठय त्याला जोडकी पदवी आणि महिमा तुझी सस्ताच्या सस्ता समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशप्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो माया म्हाका सुगुर्त शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी सोमिया तुवें आमचे देवचे म्हाका फावना जुत्रानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां म्हाका सांबाळूं आमेन गीत नंबर D32 D38 जीवितकु वरकुर्पे सागोर वंदनीये क्रिस्ता स्वाग स्वाग सगीराया दुर्बोळ्या काळजान मोच्या जीवो उंडो तू जीवी दिता पातकाच्या पासंतलो म्हाका राखता प्रकाशी सूर्य तू उजवाड फांगता जीवित मुझे नंदन करता जेजूच्या आनी आमच्या भोवमोगाळ बापा ह्या संस्कारांचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवांतपणांत वांटो मेळ्ळा तर जे कोणे रुपार आमी संभ्रमान घेतलां ते ह्या जिवितांत सतान आनी सर्गार संपूर्णयेन जोडूंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन आज शुक्राराचो दीस मोगाच्या विशेष तरान दैवीक काकूचो तेर्स करन आमी देवाची काकूत सगळ्या मनशा कोणाचेर मागून घेवया तुमच्याच घरांत विनवणी घालून तुमकां एक वर्त अवकाश एक आपोणे दैवीक रेत्र मंदिरा मारिफात तुमकां मेळटा सांगात आस शनिवारा एका दिसाचे रेतेरी तुमी कुटुंबा समेत या शेजारच्यांक वाड्या घरांत सगळ्यां आपण आनी या सांगात मेळून देवाची आशिर्वादान जोड घेवया आनी विशेष जावन मोगाच्या आमकां मालगाड्यां खातीर मागूंक नोव्हेंबराच्या 2 तारखेर आसा नोव्हेंबर म्हयन्यांत देखून बरी सुरवात ह्या म्हयन्याच्या 11 दिसा आनी शनिवाराच्या दिसा आमी करया शनिवारा येया सकाळी 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत हांगासर अपुर्बेची रेतेर आसतली देवाच्या उतरांची परगटणी आसतली आनी दनपारां 3 वरां उपरांत कावन्सिलिंगाक वैयक्तीक तरान ह्या जाका मेळोवंकी तुमकां अवकाश आसा वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार भाव भयणी सांगता अर्गां दिता उपकार जेजू भाव उरता आयला आता मुझे तया उल्हासता वैभव तुझो हांव गाता तू मुझे जीवी तू जीवन कोण तुझे तै सोमिया हांव संपूर्ण तू मुझे दाखवाल हांव तो फाटून दी तुझ्या दायजांत एक वाटो भावा भयणी सांगता अर्गां दिता उपकार जेजू भाव उरता आयला आता मुझे तया उल्हासता वैभव तुझो हांव गाता मोगाळ पुता सोबे हांव क्वार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां
बेगीन कुसाचे करूये निरमका आमचे देवा आमचे दुस्मंते बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.